लागली जायला ग्रुप फोटो घे सर्वतत्वजुरा ब्रह्म रुद्रावतारण नीलकंठाय पार्वतीनवरप्रियाय सोम सूर्याग्लोचना भस्मो दुर्दुर्गा महामणिमुकुटधारण माणिक्यकृष्णात् शुक्लेकार रुद्रावताराय आराम पुष्पाणमयार्तान् विराजमान भगवान् प्रतिष्ठितं रुद्राद्यावाय देवता ब्रह्म धूपं समर्पयामि दीपं रुद्रदेवता प्रीत्यर्थे पूजा आराधनं च करिष्ये ओम तत्पुरुषाय महादेवाय तन्नो रुद्र प्रचोदयात् रुद्रो देववृषारूढ मागता पेंडींग म्हाका दिसता आयज आमी सत्रान हांगासर कुट्टाडे आसात आनी आतांच आमी फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा थ्रू आमचे RD डिपार्टमेंटांतल्यान आमचे मदें JE आसा तशेंच आमचे हांव काळजांत तांदीव बरेकर म्हणटा आमचे डायरेक्टर संगीता आनी तशेंच आमचे CM काळजांत तांदीव म्हणटा कितें ताणें ते इनिशिएटीव घेवन जें कितें आमचें पेंडींग उरतालें तें आमचें जाता ते भशेन आमकां सॉल्व करून हो प्रोजेक्ट आमकां हाडपा हांगासर दिल्लो आसा हो जायतीं वर्सां जालीं हो प्रोजेक्ट आमचो जावपाचो आशिल्लो पूण तरी आसतना खंयच्याय आमच्या डॉक्युमेंटेशनाक लागून मातशें आमी कमी पडले पूण तरी आसतना जाता ते भशेन आमचे JEनूय आमकां भरपूर हेल्प करून हें आयज फायनली आमकां आयज फावंडेशन स्टोन घालपाक मेवलो आनीक हो जेन्ना हांव 2015 जेन्ना हांव ZP आशिल्लो तेन्ना हांवें एक प्रपोजल तांचो मातसो येयल्लो म्हण आमी डिस्कस करताले ते म्हणपाक लागले ना आमकां MP करून दिता ताका लागून मागीर तसोच उरलो जेन्ना हांव लोकांच्या घरांनी वयतालो तेजे वाड्यान वयतालो ते एकूच आमकां लोक सांगतालो आमकां क्रिटेरियम हांगासर आमच्या गांवांत आमच्या विलेजीन जाय ताका लागून आमचे मदीं आयज राजू हो सदांच म्हणजे राजू नायक हो सदांच आमचे मदीं आयज ना तो सदांच म्हज्या लागीं आसतालो सदां तेंकोन आसतालो आनी सदांच सांगतालो आपलें एकूच काम उरलेलें आमचें म्हणजे क्रिटेरियम आयज आमी ताचो फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा आनी हो फावंडेशन स्टोन घालपाक आमकां हांगासर बरी एक तांची एक युनिटी आसा आनी एक जमीन आसा 4000 सुमार ही जमीन आसा आनी हो फर्स्ट फेज सेकेंड फेज आमचो रिटर्निंग वॉल आसतले मागीर चेकर टायल्स आसतले हे सगळे आमचे सेकेंड फेजान बी आमचें हें काम जातलें आनी हो आयचो जो एस्टिमेट जावन आसा 36 लॅक्साचो आनीक हो म्हाका दिसता आमच्या भावाक सदांच आमकां मारगांव न्हू जाल्यार वास्को ही आमकां व्हरपाक पडटलें पूण आतां आमकां सोंपेपण जातलें आनी कॉन्ट्रेक्टराक सांगलां आनी कॉन्ट्रेक्टरान सांगलां विदीन 2 मंथ ताणें कंप्लीट करता म्हूण सांगलां आनी हे 2 म्हयन्या भितर ही आमची शेड आमची जी आसा ती आमी उबी जातली हांव सगळ्यांक आमच्या डिपार्टमेंटाक JE कॉन्ट्रेक्टराक सगळे हांगासर आमचे सरपंच ZP केलोसीचे सरपंच कुट्टाडचे सरपंच आसा पंच आसा दोनी विलेजांचे हांव ताकाय काळजांतान देव बरें करूं आनी हांव खरेंच आमचो भाव प्रेजिडेंट आमचो कल्पेश हाका काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा जेन्ना आमचे पयलीं आमी कितें आहलें हांगासर आमची एक पंचायत आहली कोर्ताली केलोसी एक सान्नान सांगला ते भशेन कोर्ताली सांकवाड एक पंचायत आशिल्ली आनी ते कोर्ताली केलोसी एक पंचायत आहली आतां आमचे 2 केलोसी पंचायत जाली आनी कोर्ताली पंचायत सेपरेट पंचायत जाल्ली आसा म्हणटच तांचो एक डिमांड येयलो ते म्हणपाक लागले आमकां कुट्टाडे तुमी आमकां कुट्टाडेचे आतां क्रिटेरियम येता तितून आमच्या भावांकूय तुमी इन्क्लूड करचे हेचो डिमांड येयलो तेन्ना आमी आमचे कल्पेश आमचे सगळे ते कमिटीक मेवले आनी तेणें खरें मनान तेणें आमी सगळे एकठांय रावपाक जाय म्हणून आमी तेणें एक एक्सेप्ट केलें आसा आनी हांव तेकाय काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें एक्सेप्ट केलें आमचे केलोसी भावाक हांगासर आमकां हें सगळें एकठांय रावन आमी करपाक फुडें व्हरपाक केल्लें आसा क्रेमेटोरीचें आनी आयज आमचें इनॉग्रेशनाक आमच्या MLAच्या हातीन तें जाल्लें आसा RDAच्या डिपार्टमेंटान तें
इनॉग्रेशन जाल्लें आसा आनी आमच्या बराबर आमचे सगळे सरपंच कोर्तालीमचे सरपंच केळशीचे सरपंच अशे सगळे पंच आमचे आसा आनी आयज आमचो गांवचो लोक पळयल्यार बरें दिसता कित्याक सगलो लोक एकठांय जाला आनी सगळ्या लोकांक ही खरेंच गरज आसली हे क्रिमेटोरियमची कित्याक आमकां सगळ्यांक लोकांक हिंगाच्यान पयस वचूंक पडटालें दिवन ते सो आतां ते आमकां सगळ्या लोकांक बऱ्याक पडलें आनी हें काम आमचें सारकें लोकांक इम्पॉर्टंट आसा चड इम्पॉर्टंट आसा तेका लागून हें आयज आमी काम घेतलां आमच्या MLAन बरी इनिशिएटीव घेतल्या लोकांक आमची कामांच तशी आहा की आमी लोकांक कशें पावोवपाचें लागीं कशें लोकांक जाता तितले बरें इजी बेनिफीट कशें मेळपाचें तें आमी ट्राय कोत्ताय आनी आतां हे RDAच्या डिपार्टमेंटाचेर हें आतां काम घेतलेलें आसा गरज पडली जाल्यार ZP हेजेरूय समज कितें काम ब्युटिफिकेशनाचें कितें काम करूंक जाय जाल्यार हांव सदां तेंचे बराबर रेडी आसतलें आनी सांगपाचें म्हणल्यार हे गांव सगळे बराबर एकवटान रावताय आयज तेंची युनिटी पयल्यार कळोन येता की तेंच्या वाड्यान गांवांनी कितें तरी काम जावं जाय आयज हें काम जाल्लें आसा अशें बराबर रावत जाल्यार सगळीं कामां आमची इजी जातली आमकांय काम करपाक इजी मेवतलें सो हांव मागतां तुमी सगल्यांनी हेजी बरे भशेन कॉपरेट करून हेजी यूज करचें आसा सद्या आमचे लेईंग ऑफ फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा हांगा क्रिमोटोरियम आनीक हांव आमच्या MLA सराक काळजांतल्यान थँक्यू म्हणटा बिकॉज प्रोजेक्ट तेणी घेतलेलो आसा आनी आतां हेजें ब्युटिफिकेशनूय जातलें आनी सो ऑल्सो आमच्या लोकांक कन्विनियंट जातलें हांगा कित्याक हांगा वास्कोच्यान नाल्यार इदर मारगांव नाल्यार वास्को वचपा पडटालें लोकांक सो आतां हें मातशें इजियर जातलें एंड सो ऑल्सो आय वूड लायक टू थँक RDA ऑफिशियल डिपार्टमेंट्स सगळे तांकां थँक्यू म्हणटा इवन आमची मॅडम संगीता तिकाय हांव थँक्स म्हणटा RDAची प्रोजेक्ट डायरेक्टर जावन आसा ती सो सगळे लोकांकूय हांगा जमिल्ले लोकांकूय हांव सगळ्यांक थँक्स म्हणटा वावुरले म्हणून तेणी बरे भशेन थँक्स अलॉट कुट्टाळच्या भावांक केळशीच्या भावांक तुमकां देव बरो दीस दी पयले सुवातेर आमच्या MLAक हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमकां केळशीकारांक आमी ताजे बदले घेवन गेले प्रपोजल आमकां एकोमेट करात म्हणून आमच्या मनशाक तेणे आमकां एकसूत्र म्हणलें आपूण सगळ्यां बरें उलयता आनी सांगता हे आमकां तेणें बरें उतर दिल्ल्या खातीर हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा MLAकूय देव बरें करूं म्हणटा ZP आमच्या सरपंचाक सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सराक कित्याक ही तेणी म्हणजे हे करून आमकां रेडी करून दिली म्हणून ही थोड्या लोकांक ही एक मुसुंडी आसतली पूण आमकां थोड्या भुरग्यांक एक इमोशन्स आसले म्हणजे आमी वयता थंय आमकां विचारताले लोक अरे तुमच्या गांवांत मुसुंडी ना रे मुसुंडी ना म्हणून तेन्ना मातशें खंय तरी फील जातालें तेन्ना कांय लोक आमी सारके म्हणजे थोडे भुरगे आमचे सारके हांगा थंय धांवपा एक 8 वर्सां वयर जाले आतां आमी हे ट्राय करता सरान खरेंच आउट ऑफ द बॉक्स वचून आमकां हे कितें तरी हे करून दाखयलें तूं सर तुका खरेंच काळजांच्यान तुका हांव हे म्हणटा कित्याक आमकां खबर आसा कितले त्रास जाले आमकां हेका लागून आनी आतां सांगलेले भशेन ही मोसुंडी आमी कांय संस्थेचे एक म्हणजे फुडें सरल्या सुद्दां न्हू जाल्यार आमचें उतर आसतलें ही मोसुंडी एकाच एका न्हू ही केळशीकारांक सगल्यांक ओपन आसतली आमी फुडें सरोंक आमी करूंक कितें आमी बरे भशेन कित्याक हांगा आमी कितें आहा तें कुशीक दवरया आनी हांगा बरे भशेन म्हणजे सगळे जाण हे करुया आनी सेकंड थींग आमचे MLA सुद्दां खंय वयता ते आमकां म्हणटा अरे तुमचो MLA कांय उलयना मरे मोनो मरे तो तांकां हांव सदांच एकूच आन्सर दिता तो कितलो मोनो सुद्दां जावं तूं कित्याक उलोवंक जाय जेन्ना तो काम करता तेन्ना उलोवपाची गरज कित्याक आहा तेका लागून म्हणटा आनी आजुनूय सांगता येता तूं असो वोगी रावल्यार सुद्दां उपकारता पूण आमची कामां करीत राव इतलेंच आनी थँक्यू व्हेरी मच आमचे आतां हे घालें आनी बेगीन आमची रेडी जाल्यार पुरो म्हणून मागता हांव मराचे आमी हे फावंडेशन हे केल्लें आहा स्टोनाचे आनीक आमी हे आमचे लोकांचे न्हू जायते हेजो इश्यू आहलो आमकां हें करून दिवचें म्हणून आमी ते पंचायतींत रेजोल्युशन घेयलें आनी हें सराक हें दिलें आनी सरान फॉलोअप करून हें आयज RDA कडच्यान हें फॉलोअप जालें आनीक हें हें जालें फायनल जालें तशेंच हांव हे आमच्या MLA तशेंच ZP मॅडमीक म्हज्या वाड्यांतलीं जायतीं कामां जाल्लीं आसात फकत हेंकांच लागून जाल्यात हेज्या पयलीं कांयच जावंक ना हांव हेंकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा